नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। आंतरराष्ट्रीय समुद्रतट स्वच्छता दिवसाच्या निमित्तान कारवार शहराच्या मयूरवर्म मंचाचेर आयोजित केल्ल्या सभा कार्यक्रमाक राज्यपाल थावरचंद गेलोटेमी झाडाक उदक घालचे मार्फत सुरवात करून दिले। कारवाराक सकाळी येयले राज्यपाल थावरचंद गेलोटेमी पहिले समुद्राक पूज केले, नंतर सभा कार्यक्रमात भाग घेयले। कार्यक्रमात स्वच्छतेबद्दल प्रतिज्ञा घेयले। स्वच्छता कार्यक्रमात जास्त कचरो संग्रह केल्ल्या पंगडाक बक्षीस दिले। गेल्ल्या 7 वर्सांच्यान कारवारात स्वच्छता कार्यक्रम नाव मेळयले पहरे वेदिके हमका राज्यपाल हेमी प्रशंसा पत्र दिले। स्वच्छ भारत अभियान प्रयुक्तम समुद्र पूजा समुद्राज पूजा तथा महागणपति पूजा करिष्ये। महागणपयामि एकदंताय महाकपिलाय नमः गजकर्णकाय नमः बोधराय नमः विकटाय नमः राजाय नमः गणाधिपाय नमः दुर्गेन्द्राय नमः गणाध्यक्षाय नमः बालचंद्राय नमः गजाननाय नमः नाम पूजामि सर्वदा विश्वदा बीजेपी युवा मोर्चा वतीन प्रधानी श्री नरेंद्र मोदी यांच्या जन्मदिवसाच्या निमित्तान जिल्हा सरकारी हॉस्पिटलात रक्तदान शिबिर केले। युवा मोर्चा कार्यकर्ता प्रधानी नरेंद्र मोदी यांचे अभिमानी बीजेपी कार्यकर्ता आणि सार्वजनिकांन रक्तदान केले। रक्तदान शिबिर MLA रूपाली नाईक हेमी उद्घाटन केले। ಅತಿ ವಿಜೃಂಭಣೆನೆ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು, ಚಿಕ್ಕದಾಗಿ ಚೊಕ್ಕದಾಗಿ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಉದ್ಘಾಟನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ। ಇವತ್ತಿನ ಈ ಉದ್ಘಾಟನಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇವದೂತ ದೇವಮಾನವ ಜನ್ಮಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದಾನೆ। ಅವರೇ ಯಾರಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಜಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಿಯಾಗಿ ನಮ್ಮ ದೇಶವನ್ನು ಅತ್ಯುನ್ನತ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ಮೇಲಕ್ಕೆ ಕೊಂಡೊಯ್ಯಲು ಎಷ್ಟು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತಾರಂದ್ರೆ कर्नाटक राज्य पथनाट्य कला पंगड युनियन कारवार हेमी कारवार तालुका पंचायत सभांगणात उत्तर कन्नड जिल्हा स्तराचे पथनाटकोत्सव आणि पथरंग पुरस्कार कार्यक्रम आयोजित केले। हो कार्यक्रम MLA रूपाली नाईक हेमी उद्घाटन केले। ह्या वेळाचेर उलयले MLA रूपाली नाईक हेमी पथनाट्य कलाकार ना जाल्यार आमगेल देश इतलो मुखार येवंक शक्य जाय नाशिल्लो। हेमचे कंच्यान सगळे विभागाचे योजना कार्यक्रम सगळ्या कळोचे शक्य झाले। योजनेबद्दल लोकांच्या मनात घुसू सारखे कार्यक्रम करचे कलाकारांच्यान मात्र शक्य असा असे तेमी सांगले। ಪಡೆದಿದ್ದರು ಆಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಅನಂತ್ ಉಲ್ಸ್ವಾರ್ ಅವರು, ಪುರುಷೋತ್ತಮ್ ಗೌಡ, ಮಂಜುನಾಥ್ ಮುದ್ಗೇಕರ್ ಹಾಗೂ ಇನ್ನಿತರ ನಮ್ಮ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಇವರೆಲ್ಲ ಒಂದು ಸಂಗಡಿಗರು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಾವೆಲ್ಲಿ ಕಾಲ ಹಾಕಿದೀವಿ ಅಲ್ಲಿ ಕಾಲ ಹಾಕೊಂಡು ಅವರದೇ ಆದ ಒಂದು ನನಗೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಮ್ಮೆ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ। ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಮಕ್ಕಳು ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಪುರಸ್ಕೃತಿಗೆ ಒಂದು ಇದು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ತಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ನನ್ಗೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಆಗ್ತದೆ। ಈ ಶಾಸ್ತ್ರ ಒಂದು प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हेमगेलो 72वेचो जन्मदिवस कारवार BJP शहर आणि ग्रामीण मंडळा वतीन कारवार शहराच्या BJP कचेरीत आचरण केले। ह्या वेळाचेर मंचार उपस्थित आशिल्ले BJP प्रमुखान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हेमगेल बद्दल उलयले। प्रधानी हेमगेले जन्मदिवस परत आचरण करू सारखे जाऊ, मोदीजी हेमी 100 वर्ष जगू आणि देशाची आर्थिक परिस्थितीक एक भद्र बुनादी घालू आणि हेमगेल सारखे सगळे लोक जीवनात शिस्त पाळू। मोदीजीले अभिमानी म्हणून ओळखचे राजेश नाईक सिद्धर हेमी दर वर्षाप्रमाणे कार्यक्रमात उपस्थित आशिल्ल्याक स्वीट आणि शरबत दिले। कार्यक्रमात BJP कार्यकर्ता BJP वडील हजर आशिल्ले। विभागान सहमत दिलना म्हणून मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल करची योजना सोडूक जायना असे जिल्हा मंत्री कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमी सांगले।
मंत्री पुजारी हेमी शनिवार कारवार शहरात येईल त्यांना मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल करची योजनेक तिरस्कार केल्याबद्दल पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक तेमी उत्तर दिले। वित्त विभागान परवानगी दितपर्यंत मुख्यमंत्रीक विचारतेत रावतले आणि वित्त विभागाकडच्यान मंजुरी करून हाडतलेत। मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल करचे बद्दल सोशल मीडियात येवची टीका पळयला। आम्ही मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई बरा आणि आरोग्य मंत्री डॉक्टर सुधाकर हेंचे बरोबर सतत संपर्कात आसात। खासगी हॉस्पिटल करतल जाल्यार बी ताका जाय आशिल्लो सहकार्य दिवचो भरवसो मुख्यमंत्रीन दिला। हॉस्पिटल एक दिवसात करूक शक्य जायना, पण उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल करतलेत असो तेमी भरवसो दिलो। ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಟೀಕೆಗಳು ಟಿಪ್ಪಣಿಗಳು ಏನೇನು ಸಾಮಾಜಿಕ ಜಾಲತಾಣ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ನೋಡಿದ್ದೇವೆ। ಅಷ್ಟಾಗಿಯೂ ಕೂಡ ನಾವು ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಜೊತೆ ಸಂಪರ್ಕದಲ್ಲಿದ್ದೆವು ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ ಮಂತ್ರಿ ಜೊತೆನೂ ಸಂಪರ್ಕದಲ್ಲಿದ್ದೆವು। ಮೊನ್ನೆ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು ಖಾಸಗಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡೋದಿದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದ ಭೂಮಿ ಕೊಡೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ, ರಸ್ತೆ ಸಂಪರ್ಕ ಕೊಡೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ, ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಳ ಬಗ್ಗೆ, ಅಗತ್ಯ ಇದ್ರೆ ಹಣಕಾಸನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಭಾಗಶಃ ಕೊಡೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆಯೂ ಕೂಡ ಪ್ರಕಟಣೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಎದುರೇ। ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಒಂದೇ ದಿವಸ ಸರಿಯದಲ್ಲೂ ಕಷ್ಟ ಮತ್ತು ದಿನಂಪ್ರ ಪ್ರತಿ ಕ್ಷಣಕ್ಕೂ ಹೀಗಾಗುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು ಸರಿಯಲ್ಲ। ನಿಶ್ಚಯವಾಗಿ ಸೂಪರ್ ಸ್ಪೆಷಾಲಿಟಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯನ್ನು ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೇವೆ, ಅದು ಸರ್ಕಾರದ ಬದ್ಧತೆ। नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकांचो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघरात पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंह मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्यूस, शुगर हिल कॅप्सूल, जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूलाचो खूप लोक लाभ घेते असतात आणि लोकांना खूप रिझल्ट बरे मेळटे असतात। त्याच्या खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात हाय बीपी आणि हार्टा प्रॉब्लेम अशा लोकां खातीर बीपी अँड हार्ट केअर ज्यूस। तसेच लोकांक सद्याक ॲसिडिटी, अपचन, गॅसेस अशी तक्रारी रडू लागला, टॉयलेटात साफ जाणं असं लोकां खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात डायजेस्टिव्ह केअर ज्यूस। त्याच्यानंतर आम्ही लॉन्च करते असतात व्हीट ग्रास ज्यूस, जे लोकांक शरीरात रक्त कमी उरता, परत हिमोग्लोबिन कमी जाता, लोक डॉक्टर रक्त लाय म्हणता असं लोकां खातीर हे ज्यूस असा। त्याच्यानंतर नोनी ज्यूस आम्ही लॉन्च करते असतात। नोनी ज्यूस जेमकां इम्युनिटी कमी आसा तसं लोकांना इम्युनिटी वाडोवचे खातीर ते परत सीक पडचे वतात, पण रिझल्ट कित्याक म्हूण कळना असं लोकांसाठी हो नोनी ज्यूस खूप उपयोगी आसा। अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार आणि सांतेरी एंटरप्राइजेस, रामनाथ मंदिरा लागी, मेन बस स्टॉप, हणकोण, कारवार। भारतीय जनता पक्ष ग्रामीण महिला मोर्चा वतीन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हेमगेल्या जन्मदिवसाच्या निमित्तान अस्नोटी हांगा आदर्श अंगणवाडी कार्यक्रम आयोजित केले। बीजेपी ग्रामीण अध्यक्ष सुभाष गुंगी हेमी उलोवन मोदीजीले उपलब्धी विकासा बद्दल सांगचे बरोबर महिलांक विशेष स्थानमान दिवूक बीजेपीच्यान मात्र शक्य आसा अशें सांगले। तशेंच कोविड वेळाचेर अंगणवाडी आणि आशा कार्यकर्त्यान केल्ले कार्य याद केले। अस्नोटी ग्रामपंचायत अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्य आणि बीजेपीचे कार्यकर्ता आणि सार्वजनिक ह्या वेळाचेर हजर आशिल्ले। अनुदानित शिक्षकेतर संघटन कारवार वतीन कारवार तालुकाच्या हायस्कुलात 2021 सालात निवृत्त झालेले शिक्षकेतर नौकराक सत्कार आणि 2021-22 सालात कारवार तालुकाच्या सगळ्या अनुदानित शाळेत SSLCत प्रथम स्थान घेयल्या विद्यार्थीक सत्कार कार्यक्रम शनिवाराक माजाळीच्या विश्वकर्म हॉलात जालो। कारवार अंकोला MLA रुपाली नायक हेमी हो कार्यक्रम उद्घाटन करून नंतर उलयले। शिक्षकेतर संघटनेच्यान आयोजित केल्लो हो कार्यक्रम खरोच आदर्श आसा। शिक्षकेतर नौकराक विद्यार्थी शिक्षणाबद्दल आशिल्ली काळजी ह्या कार्यक्रमात दिसून येता। विद्यार्थ्यांनी आपल्या भविष्य जीवनात शिक्षणात साधक जाऊ जाय असे तेमी सांगले। या कार्यक्रमात निवृत्त शिक्षकेतर नौकराक सत्कार केले। तसेच कारवार तालुकाच्या 34 शाळेच्या SSLCत प्रथम येयल्या विद्यार्थ्याक सत्कार केले। शाळा शिक्षण आणि साक्षरता विभागाचे उपनिर्देशक ईश्वर एच नाईक, क्षेत्र शिक्षणाधिकारी शांतेश आर नायक, युनियन एज्युकेशन सोसायटी माजाळीचे अध्यक्ष रवींद्र एन पवार, अनुदानित शिक्षकेतर संघाचे अध्यक्ष श्रीनिवास सावंत हेमी मंचाचेर आशिल्ले। वर्ल्ड मातांना माताडिದ್ದಾರೆ
ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ವತಿಯಿಂದ ಮತ್ತು ಸಂಘದ ಪರವಾಗಿ ಅನೇಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಮ್ಮ ಇಲಾಖೆಯ ಉಪನಿರ್ದೇಶಕರಾದ ಶ್ರೀ ಈಶ್ವರನಾಥ್ ಸರ್ ಅವರು ಇವರು ನಮ್ಮ ಪ್ರೌಢಶಾಲೆ कारवार शहराचो मालादेवी मैदान शनिवाराक वाद आणि क्रीडापटूल्या असमाधानाक साक्षी जालो. उत्तर कन्नड जिल्हा स्तराचो दसरा खेळात भाग घेयले क्रीडापटून क्रीडा विभागाचे दुर्लक्ष आणि नावा खातीर केल्ल्या संघटनेबद्दल असमाधान भायर घायले. जिल्हा स्तराच्या कबड्डी खेळाक तालुका स्तरात जिखिले महिला आणि पुरुष विभाग मेळ 24 पंगड येयले. खेळ जाल्यानंतर जिखील पंगडाक पुरस्कार दिलना, प्रमाणपत्र सुद्धा दिलना, तशेंच प्रवास भत्तो दिवू जाय असो नियम आसा तो बी दिलना. तेजेन क्रीडापटून असमाधान भायर घायले आणि संघटका बरोबर वाद केले. ग्रॅनेट व्हरतेत आशिल्ली लॉरी पलटी पण चालक आणि क्लिनर जाग्यार मरण पाविल्ली घटना येल्लापूर तालुकाच्या अर्बैल लागीं शेनवाराक घडली. येल्लापूरच्यान मंगळूर वयतेत आशिल्ली लॉरी चालकाले नियंत्रण चुकून सुमार 100 फूट सकल पडली. परिणाम असो जालो, लॉरी संपूर्ण पाड जाली आणि चालक आणि क्लिनर जाग्यार मरण पावले. जाग्यार येयले येल्लापूर पोलिसान प्रकरण दाखल करून गेला. आयज येतलोच न्यूज. मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.